त्यांचे तिनूय भाव जे आसात चोप्रा त्यांच्या हांव खूब आभार व्यक्त करतलो, कारण हो रस्त्याची त्यांनी एनओसी दिवन हे करपा खातीर त्यांनी आमकां एनओसी दिल्ले आसात. सगळ्यांक देव बरें करूं. जय हिंद. कितलो लांब आसा हो रस्तो? कितलो लांब आसा? ऑलमोस्ट तुगेलो एक 900 मीटर सुमार जातलो इन अराउंड, म्हणजे लेस दॅन 1 किलोमीटर. कॉस्ट कितलो भाई? हो सगळो आमी टोटल कॉम्बो आहा कॉस्ट ऑलमोस्ट आमचो 40-40 लाख सुमार. कितली वर्सां लागली म्हणटा पूर्णत्वाक? नॉर्मली मॅटर जर तशें आज डिस्कशन करपा खातीर खूब आसा, कारण वेगळे वेगळे विशय आशिल्ले. म्हणून हांवें सगळ्यांक सांगलें, म्हणजे हांवें एक शब्द उच्चारलो, कोणाचें बरें जर जातलो जाल्यार तांचे पांय धुवन उदक पिवपा खातीर हांवें तयारी दवरलेली आसा 10 जाणांचें बरें जावपा खातीर. म्हाका दिसता हो तितूनचो एक विशय आसा, कळ्ळें न्ही. पूण फायनली यश आमी एकदां पावलां मारिल्लें आमी केन्नाच माघार घेनात. यश फायनली तेंच आसता जेका चव जी आसता पळय तेका अशें आलायतें जर करतलो तेका इम्पॉर्टन्स नासना. म्हाका दिसता हो एक त्या नंबरां भितर हांवें कावंट जर केलो जाल्यार हो एक असो एक वेगळो असो विशय तो सुटावो करपा खातीर आमी यशस्वी ठरले आसात. हेंच आमचें खरें वैशिश्ट जावन. आमी पळयतात की ज्या ज्या जाग्याचेर रस्ते पावनाशिल्ले त्या त्या जाग्यांचेर म्हणटा तशें तुमी रस्ते पावयलेत. सो कोणाच्या भाटकारा मुखार वचून ते एनओसी घेवन कशे तरेन शक्य जालें? कशें आसा, ज्या मनशान एक हांव सदांच म्हणल्यार हांव समाजसेवेची एक व्रत किंवा एक वचन घेवन आयल्लो आसा. हांवें म्हाजो निवडणुकीक जाहीरनामा काडून नाशिल्लो, हांवें वचननामा नांव दिल्लें आशिल्लें. आनी तें वचन म्हाका दिसता पूर्ण करता आसतना आज खूब म्हाका दिसता हो रस्तो म्हज्या वचननामांचो नाशिल्लो, पूण ज्या देवाचेर मागणी आयली, ज्या देवाचेर काही विशय आशिल्ले ते सुटावे करपा खातीर होच न्ही अनेक 2 म्हजे रस्ते अशे उरिल्ले आहात जेंकां उतर दिल्लें आहा. म्हाका दिसता तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, बोडयां सारकेलो रस्तो, म्हाका दिसता हो रस्तो जो आसा म्हणजे कोणाक कापस्ताद जावपाना आनी डॅरिंग येवपाना. म्हाका दिसता येणारे एंड ऑफ द मंथ आमी ताचे शुभारंभ करतलो, पण त्या रस्त्याचेर हांव कितें जालें आनी कितें जालें तें कथन तुमकां वेवस्थीत करतलो. कारण म्हागे मतदार प्रत्येक नागरीक प्रिय मतदार येणाऱ्याक मागीर सोयरेदार आसतलो त्यांच्या खातीर बरे तरेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपा खातीर म्हजो सातत्यान प्रयत्न आसा. म्हाका दिसता विरोधक पळयनासतना तेंची कामां करता. डेफिनेटली हांवें विरोधक म्हणून केन्ना हांवें पळयलें ना. एकदां हांवें आमदार जालो सगळे म्हजे समर्थक निवडणुकी कडेन केन्ना येता ते मागीर बघ, शेवट लोकांनी विचार करपा आमच्या खातीर कोणीन काम केलें आनी कोण काम करपाक शकता ते लोकांनी आनी मतदारांनी विचार करपाचें. म्हणून हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की एकदां हांव आमदार जालो, हांवें विरोधकाची सुद्दां कामां केल्लीं आसात, हें इतिहास जावन आसा. आनी म्हणून हांव इतलेंच सांगता, एक आशिर्वाद असो आसचो, प्रेम आसचो, इतलेंच सांगता. बाई कितें सांगता? माझी एक सूचना आसा, जर हे रस्त्याचे नामकरण जर करचें आसत जाल्यार हे रस्त्याचें नामकरण म्हाजे बापूय स्वातंत्र्य सैनीक उत्तम धाकटू नाईक, म्हणजे हांगसर स्मारक आसा स्वातंत्र्य सैनीक उत्तम धाकटू नाईक अशें नामकरण करचें अशी म्हाजी एक सूचना आसा. थँक्यू.